forget, it is true. But acquisition of land and all these things have to be done by the state. And here, MP, now I am MP in the opposition. Many a time, a MP from the opposition is a voice in the wilderness. To get a corn idea. So Sarkaran, in the interest of the state, has to first take up with the central government and whatever things they have done, bring to our notice, because I am one of the ambassadors from Goa to the central government, so that I can follow it up with the government of India. Any other question? Including transmission lines, you feel it is not in the interest of Goa. See, things something to know. आमकां कितें बऱ्याक पडपाक जाय. कोण म्हणटलो आमगे लायट बायले नाका म्हूण. आमकांय लायट बायल येता. नाजाल्यार आमकां जनरेशन केलो जाल्यार जाय तो कोल हाडपाक पडपाचो. पूण कितें वताय तें आमकांय मातशें युजफूल जावपाक जाय न्ही. टोटली आमगेल्यान तें व्हरून रानांतल्यान. Transmission lines. You are also using the transmission lines. Yes. So will they not benefit the Goans? No. Because they will not be used for Goa at all. Like power is Transmission line is of power. कळ्ळें म्हाका. It will not be used by ना Goans. आमगेत न्ही तो गेल न्ही तशी हें कोणें वतलें तूं. आमकां न्ही. Transmission lines are to bring current to Goa. So it will not be used by Goans. आनी आमकां आज खुंयचें येता. but 24/7 we don't get. कोण सांग तुका? Ask me my We go 25/7 मेळटा. तुगे लायट आसना? आमकां सी रामाकुंडम कोरपासान आमकां लायट येता. Yeah, Managaram. आनी ह्या दिसा पयलीं हाडनासले. Pasa कितले त्रास जाले. आनी आज जायते कोण सांग तुका? आज जायते कोण कितें आयक. ट्रान्समिशन पोंदाक हाल्यार कितें जाल्यार तूं मुंडे बसीन तें सांग करपाक पयर मारून धाडूंकूच पडटलो पूण लायट वयचना न्ही. कितू वतले कितें जाल्यार हेलिकॉप्टरान वतले. Anyhow, whatever it is, we have to make a study, thorough study. This is exactly what I want to tell the government of Goa. Make a study. If you find it difficult, you take a team, give them time to study, and then we go ahead. Pois I will get my kind. Okay, good morning. Last Sunday, going to a court, they called on me and they have given me a memorandum. Earlier, though I knew, but they highlighted many factors which were not known to me as it is known to me now. After discussing with them, they threw light on many factors which maybe I knew not to the same extent what I know now. They are totally opposing the three projects that are sort of BJP is trying to bring to the state of Goa. First is doubling of South-Western Railway tracks from Kasaragod to Vasco da Gama. Well, we all know that they'll be cutting so many trees from the forest, sort of destroying flora and fauna. But then, if you really go deep into this, why they want to do this double tracking? कोणाचे फायद्याक? Just for the profit of few corporate? लोकांचे पडोवंक ना. लोक आतां तूं तेन्ने हें ओपोज करता. The other day, no central nod for railway track doubling, NH 4 laning through sanctuary, marine for railways, and so CMA
एसेंब्लीन सांगितली, हांव सीएमा कडेन मागतां की जेन्ना आमी इतलो आमचो ओवर एक्सपोर्ट करताले, बोथ रेल्वेनूय असो आनीक पोर्टानूय असो, आनीक थोडो कोलूय येतालो बिकॉज सेजास एंड ऑल दे यूज टू यूज कोल, आनी हें थोडें आहा तेन्ना आतां 4-5 वर्सां जालीं आमचो एक्सपोर्ट ऑफ मायन भरपूर डेवलप आसा. तो आसतना 2 years back, Vasco had crossed the normal limit of pollution. आनीक आयज I want to know पयले सुवातेर कितलो कोल हो NPT want to import through our port. आतां कोत्तले ताजे कितले पावट मायज आनी हें तरी जालें आमचे वास्कोकार बोब मारताले इतले पोल्युशन म्हूण हें मुखार कितें जातलें. आमी आख्खी इंडियेक वन ऑफ द मोस्ट पोल्युटेड स्टेट्स म्हणून करून दाखोवपाक कोत्ताय. जस्ट टू सॅटिस्फाय वन कॉर्पोरेट 1 or 2 आमी आमचें गोंय सारकें पोल्यूट करून काबार करून कोत्ताय. एक पॉयंट. दुसरो पॉयंट, फॉर सर्वायवल कितें करपाक रेडी आसा. आतां नॅविगेशन पळय आसा आमगेले अंडर द न्यू दीस सगळे रिवर्स जॉयन केल्ले आसा. आमचे 4 रिवर्स हॅव गॉन इन टू दॅट नॅशनलायझेशन ऑफ रिवर्स. आनी NPT ते कितेंय करपा आसात पयशे करपाक फॉर द पोर्ट. हें आमकां केन्ना दिश्ट पडलें जेन्ना नाफ्टा शीप जेन्ना आमचे पोर्टांत आयली, जे कोणा नाकारलोली, मागीर इतलो नाफ्टा स्पील जालो, लोक सगळे जे कोस्टल एरिया पळय आसात ते सारके भंयान आसले की आखे तांची हें पेटेर जातली, मागीर रिवर पोल्यूट जातली. लाकीली थोडें पोल्यूट जालें तितलें जावंक ना. सो हांव सांगूंक सोदतां NPT गोंयकाराचे मोगान ना, गोंयचे मोगान ना. They will do anything in order to increase their revenues. हे आमचे सरकारान दोळे उगडपाक जाय. तिसरें, जे आतां 4 lane आमचे सँक्च्युअरींतल्यान वचपाक सगळें डिस्ट्रॉय करून फ्लोरा एंड फॉना ते आमकां नाका. रिवरांनी जेटीज बांदपाचे आसात, 1-2 कडेन बांदलेले आसात. हें पोल्युशन जें आसा हें आमगेलें हिंटरलँड हे वतल्यार देखून हांव लोकांक उलो मारतां, ह्यो जेन्ना जेटीज बेटीज ह्यो जेन्ना हिंगा कंस्ट्रक्ट करपाक येतात, तुमी दोळे उगड्यात. राव नाकात फकत गोंयचो एकूट आनी हेर कोण पडे गोंयचे मोगी आसात ते येतल्यात हिंगा गोडगोड करपाक. तुमक लागून हांव गोंयकारांक उलो मारतां, गोंयकारांचो तुमचे दोळे उगड्यात आनी हे तिनूय प्रोजेक्ट जे आसा. तिसरो जावन ट्रान्समिशन लायन. आनी कोणें काल उलयलें की गोंयकारांक जॉब मेळटले. ते लोकांक मोलेच्या फकत स्ट्रक्चरांनी वायर चोवपाक मेळटले, कित्याक गोंय हॉस्पिटलांत ताजे हेडक्वॉर्टर्स ते आनी पयसा येतली. हे जॉब तांकां मेळटा. आतां पळयात, पयर बेतूलचे म्हजे नोंदणी काडली. पोस्टमॅन पोस्ट मास्टर जे आसात ते तांकां आतां भायर धाडटात. आवर पीपल वेर ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस. कित्याक म्हणल्यार पोस्ट मास्टर जनरल गोंयांत ना, फ्रॉम महाराष्ट्रा ते गोंय चलयतात. सेम थिंग कोंकण रेल्वे ऑर वेस्टर्न रेल्वे तांचे हेडक्वॉर्टर्स हुबली आहा. हांव आमचे सरकाराक उलो मारतां, यू हॅव टू टेक अप विथ गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया. All these agencies we want, but recruitment for the class 4-3 posts, they have to be done in Goa. Bombay सान recruitment आमकां येना, कित्याक आम गोंयकार कामाक लागिल्ले जाय. तागेले ऑफिसर पोस्ट जे आसात
which are intertransferable, हांव ताचेर दाब काडना. पूण हेर आतां पोस्टमॅन कोण आज 10-12 वर्सां जाले देंवन कॉन्ट्रॅक्ट तांकां आजून रेगुलरायज करूंक ना. सो हांव म्हणना म्हजो हे जॉब आसा, आय वील टेक अप. कित्याक हे पाट कोवीड जालें, आमी हाडूल्ले 6 म्हयने. सो आय वील ऑल्सो टेक अप विथ द मिनिस्ट्री. पूण हांव सीएमाक उल मारूंक सोदतां, ह्यो सगल्यो वस्तू जे लोक तुजे दोळ्या मुखार नोदरे मुखार हाडूंक कोत्तात, डोंट पनिश देम फॉर ट्रायंग टू ब्रिंग टू युअर नोटीस. दोळे उक्ती दवर आनी कान उक्ती दवर. कितें कोत्ते पडे डेव्हलपमेंट in the interest of the state. ज्यो जॅटीज पॅटीज घालूंक कोत्तात त्यो तूं सरकार व्हरून घालनाका. लोकांक मागल्यारीच त्यो तूं घालपाक कोर. ओन्ली देन it will be the interest of the villages and the state of Goa. देखून हांव सीएमाक सांगूंक सोदतां, हे कोण तुमचे नोदरे मुखार हाडूंक सोदतात ते गेले आयक, दोळे उगड. हांव म्हणा सगळीं तांगेर सारकी म्हूण, बट गिव देम इम्पॉर्टन्स एंड स्टडी द सब्जेक्ट. कित्याक एक पाट करूंक जातीच फक्त तें सारकें करूंक जावचें ना. जशें आमी म्हणटात, लोकांच्या हॉटेलान व्हरो नाकात, पूण जे लोकांक जाय इन द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट. कित्याक सदांच तूं सीएम जावं, तूं कोणाची पार्टी जावं, सदांच तुमी आमी उच्चनांत इन पावर, बट जें तुमी कोत्तात तें गोंयांत बरें जाता तें उरलें आनी पाड घाला तें उरतलें सदां काळ. देखून हांव मागतां सरकारा कडेन आनी ऑल अदर्स MLAs, including myself, let us give importance to the people who bring to our notice, and whatever we do in the interest of the state and the country. I think the question I'll leave.